तियात्र सांवड्डे रिलीज जाला कितें वय आयज म्हजो आनी तूं जाणा एक तियात्र प्रॅक्टीस करून करून इतले दिसांनी एक रिलीज जालो म्हणल्यार एक डायरेक्टराक मातशी रिलीफ मेवता. आयज इकरा मायाची सकाळच्या 10:30 वरार म्हजो तियात्र सांवड्डे रिलीज जालो. तियात्राचें नांव म्हजें पयलें घर. एकदम बरो रिस्पॉन्स म्हाका जायते मॅसेजी येयल्या सेबी दीस टायम युअर स्टोरी इज टू गूड. देर आर लॉट ऑफ ट्विस्ट इन स्टोरीज म्हणटा ते सगळे म्हणजे अशें बसले म्हणटा दिसना की एका लेवल मदेंच चेंज जाता आनी कॉमेडी सायडीन कॉमेडी म्हणटा बरी जाल्या आनी स्ट्रॉंग सायड येयल्या म्हणटा ती बरी कांतारांय म्हणटा एकदम बरी आहा सगळी. आनीक लोकांचो रिस्पॉन्स तोच रिस्पॉन्स आतां परवा म्हजो शो 13 तारखेर मारगांव आसा 3:30 वरांचेर. सो हांव लोकां तें मागता कित्याक हांव जायते जाणांच्या तियात्रान नाचता तुमी म्हाका बरो रिस्पॉन्स दितात बरो येवकार दितात आनी हांव सांगता तो संदेश कांतारांतल्यान वतात. सो म्हाकाय म्हज्या तियात्राक येवन असोच तुमी सपोर्ट करतले म्हूण हांव आशेन रावता. इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा.